सुरवातीक आमी गायन करुया A5 पेज 3 A5. 가연 고르네다 विश्वासोरुनेता बापा मुखारेता आत्म्या सोतान बापा पोसूंक येता तुका आत्म्या सोतान बापा पोसूंक येता तुका. सगल्यांक तुमकां हे मिसाचे सुमरमणीक माय मोगाचो येवकार. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. जो आसा, जो आसलो, जो येतलो, तर जिवंत जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, शांती, मोग आनी पदवी तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, जिव्या देवाक, आमच्या रोसनार बापाक ही भेट आमी समरमता आनी हे भेटेंतल्यान जेजूक आमी देव बापाक भेटयता. आमी आमकां भेटोवया आनी आख्खे मनशा कुळाक आमी देवाचे आधीन करुया. हे भेटेंतल्यान पातकुरांनी हांव तुमचे पासत हे फिरगोजेंतल्या सगल्या भाव भयणां पासत हे फिरगोजेंत रावूं हे फिरगोजे भायर आसूं तुमचे पासत आमी देवा लागीं मागता आनी तशेंच आख्खे मनशा कुळाच्या सडवणे पासत आमी मागता. आनी खरीत भाशेन मनशा कोण भियेल्ले आसा, कोरोना व्हायरस सगळ्याक शिपडला हे इन्फेक्शनाक लागून. कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेंत आहात तांकां पेकोणी लावन बरी कर म्हूण तांचे पासत वावुरतेल्यांक आनी हेर सगळे मनशा कुळाक पवित्र आत्म्याचे पदवेर रेवडाय म्हूण आनी ही ओशाची पिडा लागोनाशी कर म्हूण आनी आमकांय सगल्यांक हे पिडेंतली मेकळी दवर म्हूण आमी देवा लागीं मागुया आनी आमी मागता. खरेंच सतमानुया जिवो देव आमचे मागणे आयकतलोच म्हूण. सगळे देश हे पिडेचेर एक वॅक्सीन सोदून काडूंक उपाय प्रयत्न करतात, उपाय घेतल्यात ते सुफोड कर म्हूण आनी जाता तितले बेगीन एक वॅक्सीन तयार जावंक आनी ही पिडा हे पृथ्वींतली आनी मनशा कुळांतली नपयत कर म्हूण देवा लागीं मागुया. आयज देव आमकां सांगता वाचपांतल्यान, तुमी विचून काडलेली म्हजी पोरसां तुमकां हांवें संस्कारल्यान पवित्र केल्यान आनी तुमकां म्हजी पोरसां केल्यात. म्हजी पोरसां कशी तुमी चलोवंक हांवें तुमकां पवित्र आत्मो दिला. ह्या आत्म्याचे सुचोवणेन चलून म्हजें काम, म्हजें नांव सगळ्याक परगटून म्हाका वाखाणूंक आनी म्हाका सोबता ते भाशेचें जिवीत तुमी जिवंक वावरूंक हांवें तुमकां विचून काडल्यात आनी पवित्र आत्मो दिला. ताच्या आदारान म्हजी पोरसां कशी पवित्रायेन मोगान एकचारान जिवंक वावरात अशें देव म्हणटा. अशें जिवंक आमकां हे भेटेंतल्यान कृपा मागुया. आनी देवाची विचून काडलेली पोरसां कशी जिवंक आमी चुकल्या देखून तेच देवाचें बोगसणें मागून हे भेटेक तयार जावया. भोव मोगाळ बाप्पा,
आमचे कसलेय पुणे नासतना विदाउट एनी मेरिट ऑफ आवर्स खंय नासलेल्यांतली तुवें आमकां विचून काडली काडबोडतो जल्माक काडली आनी तुज्या पुताच्या मरणान पुनर्जिवंतपणा दिवशी तुजें जिवीत आमकां दिवन तुज्या अपुरबायच्यो पुद्दो केल्यो तुज्यो पुद्दो कश्यो जिवंक एकचारान तुज्यान पेल्याच्या एकचारान जिवंक एकामेकाच्या हुस्क्यान जिवंक वेता तुवें बरेपण शिपडावंक तुजें नांव वेता तुवें आमी परगट करूंक तुवें आमकां संवसारांत पवित्र आत्म्यान मागून धाडल्यान पूण आमी चुकल्या पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन चलूंक आनी तुजी भुरगीं कशीं जिवंक उतरांनी कोडण्यांनी चिंतनांनी आमी चुकल्या आमकां भोगोस आमची काकूट कर पदवीदार देव आमची काकूट करूं जेजूच्या रोगतान आमकां धुवन सगळ्या पातकांतली मेकळी करूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन जिव्या देवाक आमी वाखाणुया परखणुया ताचें नांव वयर काडुया आमकां तांणी माखल्यान आनी संस्कारल्यान आनी आपली खाशा पोरसां केल्या म्हूण W20 page 275 Unot moima deva shanti so liamuncha Unot moima deva sorga ranunzoga Amcha deva sorga rasa Ami tuka no man korda Ami tuka din vastita Tuce moi mek porgoltita Onot moima deva shanti so liamuncha Onot moima deva sorga ranunzoga Jesu Christa deva puta Amce magre tuai somia Sonsaraja sorbonara Eloshikor kaklutabka Onot moima deva shanti so liamuncha Onot moima deva sorga ranunzoga Moima tuka deva papa Moima tuka Jesu Christa Moima tuka povitratmia Moima trieko ci deva
शांती सोल्या मुंच्या पोइमा देवा स्वर्गा आनंद सोगा आमेन आमेन प्रार्थूया. सगळे आमच्या आवडी ओथरेक मागणी गोडसो देवाक उबारुया. सगळी मनशां कुळाक देवाक आपलो रोसनार म्हूण मानून घेवंक आनी ताका फावो तो जागो दिवंक आपल्या जिवितांत ताका वाखाणूंक हें देणें मनशां कुळाक दी म्हूण मागुया. सर्वेस्परा देवा आमच्या भोव मोगाळ बाप्पा, तूं खरोच आमचे मदें जिव आसाय ही भेट मानून घेवंक आयतो आसाय म्हूण आमी सतमंता. आनी हे भेटे उद्देशी आमी तुका रोसदार देवाक आर्गां दिनवास वाखाणी आनी परकोणनी अनुदान मान दिता. सगळें धान मन घालून सगळे भोगतीन ही भेट तुका फावता ते भाशेन समोरमूंक पवित्र आत्म्याचो आदार आमकां दी. तूं आमकां दिसोनाय आनी तुजेर दिस्त घालूंक आमकां फावो ना. तरी आसतना दिसोन आसलेल्या देवाक आमी खरीच सतमंता आनी बोसता. तरी तुज्या पुता जेजूची जिवितांत आनी सगळ्या ताच्या उतरां कोरण्यांनी तुकाच आमी पळयता आनी आयकता. कित्याक मनीस जाल्लो तुजो पूत तुज्या देवपणाचो खरो प्रकाश, तर ताचे वरवीं सदां तुजेशी येवंक आनी तुज्या उतराक कान दिवंक आनी तुज्या गोपांत तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां फावो कर. आनी आतां चितान तुजें उतर आयकूंक त्या उतरा प्रमाणे चलूंक आनी तुका थांबनासतना वाखाणूंक आनी जेजूचे वाटेन आमी चलून ताचे उपोट जिवितान आमकां बर म्हूण आमी मागता. ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली, मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. आमी तुका दिनवासता आनी वाखाणटा त्या जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. शिसांची संख्या वाडत वेतना ग्रीक उलोवपी जुदेव दुसऱ्या जुदेवांचेर गुणगुणूंक लागले, कित्याक दिसपट्टे सेवेंत तांच्या विद्वांचेर विसर पडटालो. ह्या खातीर 12 जाणांनी सगल्या शिसांची एक जमात आपयली आनी तांकां म्हणलें, देवाचें उतर कुशीन दवरून जेवण वाडची सेवा आमकां बरी सोबना. त्या पासत तुमी बाबा भयणीनो तुमच्या मदल्या बरो मान आसलेल्या पवित्र आत्म्यान आनी जाणवायेन बोल्लोल्या 7 जाणांक वेंचून काडात. हें काम आमी तांच्या हातान सोंपोवचें आनी आमी सगलो आमचो वेळ मागण्यांक आनी देवाचें उतर परगटच्या कामाक लायतले. ही येवजण सगले सोबेक मानून घेतली आनी भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान बोल्लेल्या इस्तेवाक वेंचून काडलो आनी ताच्या बरोबर फिलिपाक, प्रोकोराक, निकानोराक, तिमोनाक, पार्मेनेसाक आनी आंत्योकेच्या 9 शिसा निकलावाक. हांकां तांणी दोन दुतां मुखार व्हेले आनी हाणें मागणें करून तांचेर हात दवरले. सर्वेस्पराचें उतर शिंपडत वेतालें
आनी जेरुसल्यांत शिसांची संख्या वाडत वेताली आनी पुस्कोळ याज्ञिकांनी पोरयान भावार्थाक वेंग मारली. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार आमचो जबाब जावं दी. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सगळीं म्हणुया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. बऱ्या मनशांनो सर्वेस्परा मुखार संतोशाचे उल्हास सोडात. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक असली वाखाणणी सोबता. सितार वाजोवन ताका दिनवासात. 10 तारांची किन्नोरी धरून ताका सोद गितां गायात. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगलीं ताचीं कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट बोल्ला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मन्नांतलीं सोडयतलो. तोच तांकां दुकोडाच्या काळार दाणो दितलो. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. भाग्योन पावलूचे पयले चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो स्वामी जेजू जिवो फातोर मनशांनी परो घाल्लो पूण देवान वेचून काडलोलो आनी ताचे मुखार मोलादीक फातोर. तर ताचे सोय येयात. अशें तुमी जिवे फातोर कशें एक आत्मीक घर बांदूंक पावतल्यात आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं देवाक मानतात तसले आत्मीक योद भेटूंक एक पवित्र याज्ञिकी कूळ घडटल्यात. कारण पवित्र पुस्तकाचेर अशें म्हणलेलें आसा. पळयात, सियोनांत हांव एक कोणशा सोंदीचो फातोर घालतां. हांवें वेचून काडलोलो आनी मोलादीक फातोर तो. जो कोण ताचेर विस्वास दवरता तो फटोवचो ना. म्हजे मुनगे तुमकां विस्वास ठेवतल्यांक तो मोलादीक, पूण विस्वास ठेविनान तांकां तो बाणप्यांनी परो घाल्लो कोणशा सोंदीचो फातोर जालो आनी मनीस आदलून पडटात तसलो फातोर. मनशांक सोकला उडयतात तसलें खडप. शब्दाचेर विस्वास दवरूंक ना म्हणून ते तुका आदलून पडटात. हेच तांकां देवाचें निर्मण. पूण तुमकां देवान काळोखांतली भायर काडून आपले विचित्र उजवाडान पावयल्यांत. आपली कर्तुत्वां वाखाणूंक तुमकां वेचून काडलोलें कूल, रायाल याज्ञिकी कूल, संस्कारलोलें राष्ट्र, आपली खाशा पोरसां देवान केल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Salvesporac Iisus, Salvesporac Iisus, Salvesporac Iisus, Salvesporac Iisus. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवेत हांवूच.
कोणूच बापाशी वचो ना बोगोर मोचे वरवीं. Salves forax, o Jesus. Salves forax, o Jesus. Salves forax, o Jesus. Salves forax, o Jesus. Sorves po तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. Zława pormore Jezu Chrystacie siłowotoma. Moima tuka सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें तुमचें काळीज उचांबोळ जावं नये. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुस्कूळ सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां सुवात तयार केले उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशें जूं हांव आसा थंय तुमी आसतल्यात. आनी जूंय हांव वेता ती वाट तुमी जाणोत. तोमासान ताका म्हणलें सायबा तूं खंय वेताय तें आमी नकळो तर वाट कशी जाणो जातली हांव. जेजून ताका जाप दिली वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचो ना बोगोर म्हजे वरवीं. तुमकां म्हजी ओळख आसली जाल्यार म्हज्या बापाची ओळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनी तुमी ताका देखला. फिलिपान ताका म्हणलें सायबा आमकां बाप दाखय इतलेंच आमकां पुरो. जेजून ताका पुर्तीपाळ केलो फिलीप इतलो वेळ हांव तुमच्या सांगाती आसा आनी आजून तुमी म्हाका वळखूंक ना. जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता. तर म्हाका बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता. हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजें सोबें आसा म्हूण तूं सोत मानिनाय. जी उतरां हांव तुमकां सांगता ती हांव म्हजे अस्तोंगी उलयना पूण म्हजें सोबें आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. म्हजें सोत मानून घेयात. हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजें सोबें आसा. कर्तुत्वांक लागून तरी सोत मानात. हांव तुमकां सोत सांगता जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो हांव करता ती कर्तुत्वां आपुणूय करतलो आनी तांचे परस श्रेश्ठ कर्तुत्वां करतलो कित्याक हांव बापाशी वेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ तो महार हे वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हाका जाय. अपूर्बाईच्या भाव भयणीनो पेद्रूच्या चिठींतल्यान जिवो देव आमकां सगल्यांक जेजूचे सत्मानतेल्यांक अशें म्हणटा आपली कर्तुबां वाखाणूक
तुमकां विचून काडलोलें कूड, रायाळ यादनिकी कूड, संस्कारलेलें राष्ट्र आनी आपली खाशा पोरसां केल्यात. You are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, God's own people, in order that you may proclaim the mighty acts of Him who called you out of darkness into His marvelous light. आपली खाशा एक विसून काढलेली पोरसां आमकां केल्या. आमी सगळीं पवित्र स्नान घेतलेली. आमी एक वी आर अ न्यू रेस ऑफ पीपल, अ न्यू स्पीशीज. दुसऱ्या पोरसां भाशेन न्हय. कशें जेजूचे सत्मांतेली सगळ्या कॉन्टिनेंटांतली, जावं इंडियेची, जापानाची, चायनाची, ऑस्ट्रेलियाची, अमेरिकाची, युकेची आनी सगळ्या देशांतली आनी सगळ्या जुंयांतली, आयलँडांतली जेजूचेर सत्मांतेली एक नवी पोरसां जाता. देवान केल्यात आमकां नवी पोरसां. आनी कशी आमी जाता नवी पोरसां? न्यू स्पीशीज ऑफ पीपल. पवित्र आत्मा आमचेर उतरयला. आनी पवित्र आत्मा देव बापाचो, पुताचो आत्मा तो आमचे भितर घातला. आनी देवपण आनी मनशापण आमचे भितर एक जाला आमच्या आत्म्याची. आनी आमकां देवान आपली पोरसां केल्या. आनी आमी देवाची पोरसां कशी चलोवंक पवित्र आत्मा दिला. पूण चडशीं क्रिस्तांवां देवाची पोरसां म्हूण आपूण देवाची पोरसां म्हूण आनी पवित्र आत्मा आमचे भितर आसा तो देव म्हूण हें नको. हो पवित्र आत्मा आमकां दिला तो आमचे भितर सगळे वेळार आसा. आनी देवान आमकां हो पवित्र आत्मा घालून आमचे मन आनी काळीज नवी केल्यात. आमकां ह्या आत्म्या उदेशी नव्यान जल्मूंक, नवी रचना जावंक, आदले पातकी जिवितांतली भायर सरूंक, हे संवसारांत वायट चलता ते वायटांतली भायर सरूंक, आपल्या एकचारान आनी दुसऱ्यांच्या एकचारान जेवंक, एका मनाची एका काळजाची जावन जेवंक देवान हे व्हडली विस्मीत केला, मिरेकल केल्या. आनी आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्यान माखलेल्यांक पवित्र स्नानाच्या दिसा जेजूच्या यादनीकपणान आमकां वांटो दिला आनी आमकां रायाळ यादनीक केल्यात. आनी आमकां आपले आसण्यांत जेवंक दिला, आदार दिला, फावो केला. God shed gave us a share in the priesthood of Jesus and helped us to enter into His presence, to live our life in His presence. आनी देव आमचे बराबर आसा ताचे लागीं आमी
सगळे वेळार उलोवंक जाता, मागूंक जाता, आनी तो मागता ते दिता आमकां. आमी ताचे लागीं दुसऱ्या पासत मागूंक जाता. पाद्रीचें काम देवा लागीं वेळ सारूंक मागण्यांतल्यान देवाक वाखाणूंक, पोरचे खातीर मागूंक, आमी सगळे मनशा कोळा पासत सगळे क्रिस्ती पोरचेन मागूंक जाय. देव मागता ते दिता आनी आमी ताच्या आसण्यांत आसां. आमी ताचेशी जियेता, भोंवता आनी आसां, वेतातूय आमी देवांत जियेता. वी लिव इन हिम, मूव इन हिम एंड आर विथ हिम. आतां आमी बेट पेटयतना आमी देवांत आसां. वी आर इन गॉड आनी देव आहा आमचेशी. आनी देवान आमकां संस्कारलेले राष्ट्र केला, होली नेशन. आमकां नवी पोरसां केल्या, संस्कारल्या. पवित्र आत्म्याचो शिको मारून आमकां संस्कारल्यात. ही कॉन्सेक्रेटेड अस, मेड अस होली. आनी आमकां सेपरात दवरल्यान, कुशीन काडल्यान, केप्ट अस एपार्ट. आमी ताच्या सांगाता जिवंक, आमी आनी जी कोण जेजूचे सत मानतात ती पातकांतली भायर सरूंक वावुरतात आनी संवसाराच्या वायटांतली आपूण भायर सोदतात. तांकां देवान हें भाग दिला आपले पोरचेची वांगडी जावंक, आपल्या राजाची आमी नागरीक जावंक. देवान आमकां आपली पोरसां केल्या, आपली खाशा पोरसां केल्या. आमी देवाची खाशा पोरसां आनी तो आमचो देव. आनी आमी देवाची पोरसां देखून आमी देवाची वाखाणणी करूंक जाय, देवाक वाखाणूंक जाय, देवाची बरें, देवाचे गुणा वयर दुसऱ्यांक सांगूंक जाय, देवाची ओळख दिवंक जाय, देवाचे गवाय जावंक जाय, देवाच्या राज आमी डिफेंड करूंक जाय, राखूंक जाय. आनी आमकां देवान विचून काडलेली पोरसां रायल याज्ञीक संस्कारलेले राष्ट्र आनी आपली खाशा पोरसां कित्याक केल्या? ह्या वाचपांत सांगला आपली कर्तुबां वाखाणूक तुमकां ताणें काळोखांतली भायर काडून उजवाडांत हाडल्यात. आपली कर्तुबां वाखाणूक आनी ही कर्तुबांची खबर दुसऱ्यांक सांगूंक. आनी व्हडलें कर्तूब म्हणल्यार, व्हडली मॅसेज म्हणल्यार जेजू मेलो आनी जिवंत जाला आनी आमचे बरोबर आसा. आनी ताच्या मरणान पुनर्जिवंतपणा उदेशी आमी देवाची भुरगीं जाल्या. ही खबर सगल्यांक परगटूंक आनी थांबून आसतना देवाक वाखाणूंक हें आमचें काम. पूण चडशीं क्रिस्तांव देवाक वाखाणिनात. वाखाणूंक शिकचें सगल्यांनी. दर दिसाक जायते पावटी दिसांतल्यान आमी देवाक वाखाणूंक वावरुया. आनी भाव भयणीनो, देवान विचून काडलेली पोरसां, देवाची खाशा पोरसां, संस्कारलेले राष्ट्र, राष्ट्राची नागरिकां कशी जिवंक जाय. आनी जेजू आज आमकां शिवर्तमानांतल्यान सांगता, जेजूचे वाटेन चलूंक जाय. जेजू म्हणटा, हांव वाट, हांव सोद, हांव जिवीत. आमकां देवाचे पोरजेक, देवाच्या भुरग्यांक दुसरी वाट ना, जेजूची वाट, जेजून दाखयल्ली वाट. जेजू वाट. जेजू आमच्या बरोबर
हे वाटेन चलूंक आनी देवाशी वचूंक तो आमकां आमच्या बरोबर आहा, सगळे वेळार आमचे बरोबर आसा. जेजू तो स्वतान जियेलो, खरें सत देव कोण तो ताणें आमकां ओळख दिली आनी देव दिसनासलो देव बापाची खबर ताणें सांगली. आनी जो कोण म्हाका पळयता तो म्हज्या बापाक पळयता म्हूण तो सत. आनी ताची ती स्वतान आमी जिवंक जाय आनी स्वतान जिवंक हो आत्मा आमकां आदार दितलो. आनी जेजू जिवीत गेल्ल्या आयताराक आमी आयकलां जेजून म्हणलां हांव आयलां जिवीत दिवंक उप्पर जिवितान भरूंक. तो जेजू जिवंत जाल्लो आमचे बरोबर आसा. सगल्यांक आपल्याचेर सतमान तेल्यांक तो उप्पर जिवीत दिवंक सोदता. ताचें उप्पर जिवीत आमकां मेळूंक आमी ताच्या एकचारान जिवंक जाय. त्रिएक देवाच्या एकचारान जिवंक जाय. त्रिएक देवाच्या एकचारान जिवंक आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता देव म्हणल्यार मोग आनी जो कोण मोगान जियेता तो देवा सोबे जियेता, देव ताचे सोबे जियेता. आनी जेजू आमकां आयज शुभ वर्तमानांतल्यान व्हडले भास दिता, प्रॉमिस दिता. कितें सांगता जेजू म्हणटा हांव तुमकां सत सांगता जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता तो हांव करता ती कर्तुबां आपुणूय करतलो आनी तांचे परस श्रेश्ठ कर्तुबां करतलो. कित्याक हांव बापाशी वेता. जो कोण म्हजेर विश्वास दवरता तो हांव करता ती कर्तुबां आपुणूय करतलो. ताचेवन श्रेश्ठ व्हडली कर्तुबां करतलो. ही जेजूची ही भास दिल्या ती प्रॉमिस दिल्या ती इज फॉर ए ग्रेब. अशी आमी झंपय मारून आमची करूंक जाय. जेजून केली ती कर्तुबां आमी करूंक आमी कितें करूंक जाय? आमी ताचेर विश्वास दवरूंक जाय. The one who believes in me will do the same works I have done and greater than this because I am going to the Father. सगळ्यांक जेजूचे सतमान केल्यांक ही पदवी दिल्या ताणें, ही भास दिल्या ताणें. सगळ्यांनी लागीं ही भास आपल्यान आपणावंक जाता पूण जेजूचेर विश्वास दवरूंक जाय. आमकां पदवी ना, पदवी जेजूची. जेजूच्या नांवान जेजूचे पदवेन आमचे लागीं आमी हात्यारां जावंक जाता. एक खामान दुखीची खबर म्हणल्यार चडशी आमी कॅथलीक परसा ही उतरां तितली वापरिना कित्याक आमचो विश्वास जेजूचेर उणें. सगळ्या क्रिस्तांवां लागीं हें घडोवंक जाय आसलें. चडशे क्रिस्तांवां लागीं आनी चडशे फुडाऱ्या लागीं हें जायना कित्याक हें उतर आमचें करूंक ना. दुसरी भास दिल्या जेजून सांजच्या बेदो भाट आसले भाटने दोंगराक हांगासान तुवें वच म्हणल्यार दोंगर आयकतलो. सतमान तेल्याक खंय सागोर जावचें ना, खंय सागोर जावचें ना सतमान तेल्याचेर. ह्या दिसांनी हे लॉकडावनांत म्हाका जायतें काम आसा. सगळ्या संवसाराक सांग जांचे लागीं म्हजो मोबायल नंबर आहा ती म्हाका फोन करता. 20 जाणां कोरोना व्हायरसांतली हांव मागणें दिता तें करात म्हणटा मागीर हांव मागणें करता. थोडे फावटी एक सुमान भर आमी मागणें केलां. 12 बोटीर आसलेली आमचे भाव थोडे जाण बरे जाल्यात. जायतीं युकेक सावन बरी जाल्यात, गाल्फाक सावन बरी जाल्यात, गोंयांत थोडी बरी जाल्यात. जे कोणाक कोरोना व्हायरस लागलेलो
बोटी वयले देऊन आयले ताका. तुम्ही आनीक एक खबर सांगता. ज्योती म्हणली एक बायल अक्षय रावता. ती कर्नाटकाची, गोंयांत काम करता टायटनांत. तिका HIV जालो. 17 वर्सां तिका HIV आसली. हांगा ती मागणी केली. तिणें म्हाका HIV जाल्या म्हूण सांगूंक ना. तिणें सांगलें म्हाका काम ना, काम मेळूंक म्हाका मागणी, म्हजी मागणी कर. हांवें मागणें शिकयलें तिका आनी तिका सांगलें मागणी करच्या आदी तुका काम मेवलेंच म्हूण सत्मान आनी ते प्रमाणे मागणी कर. हे सातमीन त्यो मागणी कर. उपरांत हांव येतलो आनी हांव मागणी करतलो. हांवें मागणी केलें तिका काम दी म्हूण. आनी हांवें एक हुकूम घातलो. जेजूच्या नांवान हुकूम घालता बेकारपण आनी सगळे तरेची दुयेंस पिडा ज्योतीची नाच जाया. आनी दोळे बंद करून हांवें हात उबारून अर्गां तुका, दिनवास तुका, वाखाणणी तुका, अनुदान मान तुका अशें म्हणलें. तुवें ज्योतीक मागता तें दिलें आनी पेकोणी लायली म्हूण. एका म्हयन्यान तिणें म्हाका फोन केलो आनी सांगलें हांवें तुका सांगूंक ना मागण्या केल्या तेन्ना 2002 17 वर्सां जालीं म्हाका HIV आसली. हांवें तुका सांगूंक ना HIV आहा म्हूण, फकत काम ना म्हूण सांगलें. पूण तुवें मागणें केलें आनी सगळें दुयेंस पिडा ज्योतीचें म्हजे कुडींतल्यान ना करून. तेच घडयेर म्हाका बरें दिसलें आनी बरेंपण वाडत गेलें. उपरांत 15 दिसांनी म्हाका कर्नाटका वचूंक पडलें. म्हजी दुयेक हॉस्पिटलांत डिलिव्हरीक गेल्ली. थंय हांव आसली 8 दीस हॉस्पिटलांत. तेन्ना म्हाका वेळ मेवलो. हांवें टेस्ट केलें. म्हज्या जिवाक जाय तें बरें दिसलें म्हूण. आनी टेस्टान रिजल्ट येयलो नेगेटीव. HIV वायरस ना. भावनो भयणीनो, देव सगळ्यांची मागणी आयकता. हें उतर तुमच्या, आमच्या, म्हज्या सगळ्यांच्या जिवितांत खरें जातलेंच. जेजूचेर विस्वास दवरात. पूण जेजून म्हणलां हांव करता तसली करण्यो तुमी करतल्यात. यू अजापा जावं आमी पळोवंक जाय जेजून कितें केलें तें. जेजून बरें केलें. दुसऱ्यांक आदार दिलो. दुसऱ्यांची दया केली. दुसऱ्यांक देवाचें उदर पडगटलें. जेजून वेता थंय बरेंपण शिपलायलें. आमी ते भाशेन करूंक जाय. जेजून देवाची खबर सांगली. जेजू मोगान जियेलो ते भाशेन आमी जिवंक जाय. आमी देवाच्या एकचारान आसां तेन्ना आनी पेल्याच्या एकचारान जियेल्यार देव आमचे भितर जियेता. आनी जेन्ना आमी ताचे लागीं मागता ही पदवी जे पवित्र आत्म्याचे आमचे भितर आहा ती भायर सरता आनी अजापां विस्मितां करता. आमी मतीन दवरुया सगळी आमी देवाची विचून काडलेली पोरसां, संस्कारलेली पोरसां देवाची खुशी करून आमी जिवुया. वेत सदांच तामन आसतना देवाक वाखाणुया आनी देवाची बरी खबर वेता तुवें परगटुया. जेजू मेलो आनी जिवंत जाला आमचे बरोबर आसा. आमचो सोम्यान दोरी आमच्या हुस्क्यान बोल्लोलो देव म्हूण आमी सगल्यांक परगटुया. आमेन. आमी आमच्या भावार्थाची सोबेमाजार उच्चारणी करुया. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीं संभवलो. आंकवार मारयेंतान जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कोश सोंसले. ताका खुर्सात जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गांत चडलो.
सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक नव्यान येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार फातकांचे बक्षणे कुडीचे जेवणपण सासणाचे जिवीत. आमीन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी, आमचे पिडा दूख कोश सगळे देवाच्या हातान आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत मागुया. आपल्या जिविताची वाट जेजूचे शिकवणेचेर मांडून हाडूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यां पासत मागुया. स्वतान आनी नितीन आपले पोरजेची सेवा करूंक विशाल मोन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. आमच्या दुस्माना पासत मागुया. कुसऱ्यापणाची वाट आमी सोडून दिवन स्वताचो मारोग आपणावून जिवीत एकामेकाक दिवंक आमकां आयतें मोन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. ह्या मिसा बेटेन वांटो घेतोल्या पासत मागुया. आमच्या कुटुंबांनी जेजू वाट सोत आनी जिवीत ही भावार्थाची कुणा मोनान दवरून आमचें जिवीत जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां सरळ मोन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान मागला तें दिलें म्हूण आमी तुका दिनवासता बापा. भोव मोगाळ बापा, भावार्थान तुजे मुखार आमी मागणी दवरल्यांत ती सगळी शार्ती पावय. आमी तुज्याशीच उमेदीन नेटान तुजो वावर फुडें व्हरूंक तूंच आमकां तुजें बोळ तुजी कृपा फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दानांत वेरे वेळार गायन करुया C14 पेज 34. दिनी आमची भेटो काटा, आमची काळजां तातून घालता. आमची मोना तू कोरपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वेस्परा देवा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता. आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. ससनाच्या ससनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा सृश्टीच्या रोसणारा आमी तुका दिनवासता. आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां उत्मीक पिवण जातलो. ससनाच्या ससनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा ल्हानवीक मनान पातकांची दूख धरून आमी तुका बलिदान भेटयता. तें तुका मानता तसलें जावं म्हूण मागता. म्हज्या खडेपणांतलो म्हाका दून काड सर्वेस्परा आनी म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितोड कर. म्हज्या भाव भयणीनो, ही म्हजी आनी तुमची पवित्र मिसाची भेट सूर पदवेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. ही तुज्या हातांत आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सासणाच्या देवा आमच्या भोव मोगाळ बाप्पा, तुज्या एकल्याच पुताक आमकां एकवटावून ताच्या यादनीकपणान तुवें आमकां वांटो दिलाय.
देखून तुझे विसरले यादनिकी पोरजेच्या हातांतले हे जेजूच्या मरणान पुनर्जिवंतपणाचे बलिदान खोनवाडायेन मानून घे. हो उंडो सोरो तुझ्या पुताच्या मास रोगतान बोल दिताना आमच्या काळजान मनात आसात ते सगळे आंवडे ओतरेक मागणी तूं शार्ती पावय. मनशा कुळाक सगळे भिरांतींतली भायर काड. सगळे कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेंत आहात तांकां पेकोणी लावन बरी कर. तांचे पासत भावतेल्यांक दोतोरांक नर्सिंग आनी हेर सगळे स्टाफाक आनी जिन्सांवार बासांनी सप्लाय लायनींत वावुरतेल्यांक आनी सगळे मनशा कुळाक तुज्या पवित्र आत्म्याचे पोदवेन रेवडाय आनी हे वशाचें दुयेंस आमकां लागोन अशें कर. आनी हो कोरोना व्हायरस हे पृथ्वी वेलो आनी मनशा कुळांतलो नाच कर सोमया. आमी खेरीत भाशेन मागता बापा सगलो चडसो लोक जो दिसपट्टो गिरास जोडटालो आनी जाय तो दुर्बळ लोक ह्या दिसांनी कश्टावता. सारकें जेवंक खावंक तांकां मेळना आनी हेर जाय ते कश्ट पडटात. तांचे चुरचुरे कर बापा. उदार काळजाच्या मनशांक तांकां आदार दिवंक आनी सगळ्या देशांच्या राजकारभाऱ्यांनी आपापले पोरजेचो मनशाडायेन सांबाळ करूंक आनी तांच्या गोरसांक पावंक तांचे मोतीन घाल. आनी ह्या संवसारांत जाय ते डिक्टेटर वयर चल्ल्यात. सगळ्या राजकारभार चलयतल्यांक स्वता नितीन एकसारपणान एकसारक्यो संदी दिवन प्रमाणीकपणान आपले कारभार चलोवंक तांचेर बोड कर. पवित्र आत्म्याचें बोड कर. ही आमची मागणी तुवें खरेपणी आयकली मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वकारी आनी सर्वताय आमी तुका वाखाणूंक दिनवासूंक तुजें नांव वयर काडूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जाला आमची पासकांची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शाराची जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सुर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 olbarazzo sorves portu, sorgani sosa, pola tuja voi bovan, o sorgi tu casoi son, sorves poraci navi, et atakasun, o sorgi tu casoi son. बापा खरोच तुम पवित्र तुम सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या देवा
आनी म्हज्या दोनया नमस्कार तुका, वाखाणणी तुका, अनुदान मान तुका, जय जय तुका. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बासत आनी सोमेस्त मनशां बासत तें वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. तूं म्हजो राय, तूं म्हजो दोनी, तूं म्हजो देव. नमस्कार तुका, वाखाणणी तुका, अनुदान मान तुका, जय जय तुका. Bavarta so good for gotuja. Jesu melo, Jesu জীবন জালা, Jesu nowiane tolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपण उगडास कोत्ता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुवार मारये देवाची माई सांगाती, तिचो पोती बागीवोन सुजे, बागीवोन धर्मृता आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपडा सोरपोद्वेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन आमी धीर घेवन कोत्ताना आमचो बाप मागता तें दितलोच म्हूण सत्मानून आमच्या आनी आख्खे मनशाकुळाच्या गरजां खातीर, सोडवणे खातीर मागतना आमी सगळे क्रिस्ती पोरशेन देवाची खाशा पोरसां कशी पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन चलून पृथ्वीचें मीठ, संवसाराचो उजवाड, समाजाचें आमठें जावंक वावरूंक आनी वेतातूय थांबना आसतना देवाक वाखाणूंक आनी देवाची बरी खबर सगल्यांक परगटूंक करपा मागतना कोरोना व्हायरसाक लागून सगळीं जीं पिडेंत आहात तांकां पेकोणी लाय म्हूण, बेगीनूच बरी कर म्हूण आनी ही पिडा ह्या संवसारांतली नाटक कर म्हूण देवा लागीं आमी मागुया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली, सगळे तरेच्या उण्या बावर्थांतली, सगळ्या राग किरोडांतली
सगळ्या दुयेंस पिडांतली आमकां मेकळी कर. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली आमकां तूं वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान सोम्याची शांती दिवया. शांती तुजी. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जिवो जेजू देवाचो पूत जो मरून जिवंत जाला आनी आमचे बराबर आसा. ह्या संस्कारा उदेशी तो आमकां उपट जिवितान भरूंक आमच्या काळजांत येता. ताका घेवंक फुडें सोदलेली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेसूक आमच्या कालसान घेवंक वेतना गायन करुया D13 पेज 54. D13. Jesu boria golia, Jesus svati molia, sorgi tanto Deulo, soru makailo. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळ बाप्पा, आमी तुजेशी पावूंक
जेजू एकलोच आमची वाट. खोटेपणाच्या काळोखांत आमी चलोन आसां, तो एकलोच आमकां प्रकाशीत उजवाडाचें सोत. आनी ह्या संवसारांत एकलोच तो आमचें खरें जिवीत. तर खंयच्याच बोडाक वो बुलोवणेक लागून ही आमची एकूच वाट आमी सोडूंक केदीच निर्मी नाका. घुसपा गुंडोर मनांत वोमतेल्या शिकोण्या मदें हें आमचें एकूच खोडपा सारकें तीर सोत गोड धरूंक आमकां कृपा दी. आनी आमचें सगळ्यांवून अमोलीक दिर्वें राखूंक मुणगे जिवंत जेजूक आमचे भितर सांबाळूंक आतां आनी सासणाक जिवी आसूंक आमकां फावो कर. तुवें आमकां हे भेटेंतल्यान त्याच तुज्या पुताक आमचें खाण करून दिलोय आनी तुज्या अदीक जिवितांत दिरान बोडान बोल्लेय धादोशी केलेय म्हूण आमी तुका आर्गां दिनवासान वाखाण दिता. हे जेवणाच्या बोडान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान जेजूचे वाटेन चलून उपट जिवितान आमकां आनी सगळे क्रिस्ती पोरजेक मनशा कुळाक बोर म्हूण आमी मागता. आनी बापा, तुज्या पुताच्या नांवान मागता तें तूं दिताय. तर आमी तुज्या जिवंत जाल्ल्या पुताच्या जो तुज्या उजव्याक बसलेलो आहा ताच्या नांवान आमी मागता. हो कोरोना व्हायरस ही ओशाची पिडा ह्या पृथ्वीवेली आनी मनशा कुळांतली नाच करसूं या. आर्गान दिनवास वाखाण्यान परखोन्नी अनुदान मान तुका. ही आमची मागणी आयकली, मागलां तें दिलेंच म्हणून आमी तुजे उपकार आठयता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. देवाची पोरसां भितून काडलेली यादनिकी रायाळ यादनिकी पोरसां जेजूचे वाटेन आमी चलूंक, जेजूच्या सोतान आमी जिवंक आनी उपट जिवीत आमकां फावो जावंक आनी दुसऱ्यांकूय फावो जावंक वावरूंक त्या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांक तुमकां खुशालकाय हांव दितां आनी बरी भलायकी. तुमकां हांव दितां. थँक्यू. गायन करुया F6 पेज 88. F6. देवा दिनवास देवा करता जेजू सोंगी आमकां वेचो. देवा दिनवास देवा करता जेजू सोंगी आमकां